12 वर्सां पक्षान आनी तो कार्यक्रम जो आसा तो पंतप्रधानाच्या आदेशांवर चलता आनी तो कार्यक्रम जो आसा गोंयाक मॉनिटर जो आसा न्ही मुखेली आसा न्ही की मुख्यमंत्र्यान मॉनिटर करता वास्तवीक जो आसा न्ही आयुश मिनिस्ट्री आनी स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री आनी मॉनिटर करता आनी त्या नंतर की डिसिजन मागीर लेट डिसिजन जालें की तो स्पोर्ट्स मिनिस्टरान करपाचो लेट डिसिजन जालें आनी लेट डिसिजन जातकच जो आसा न्ही की मागीर जी लास्ट इयर एम्पॅनल एजन्सी असले पयलीं की ताकाच ती ताणी करचें अशें मुख्यमंत्र्यांनी आमी ठरलें आनी ताका ताणी ताज्या त्या एजन्सीन तें केलें म्हणजे ती ताका खबर आसा म्हणून आनी म्हणजे आज जरी बाबा इतले दीस जाले जाल्यार सुद्दां ताणें जी तांची ते बील आसा ती सुद्दां सर्टिफाय केल्ली आनी त्या एजन्सीक आमी पयशेय दिले ना आनी एज पर जे आसा एम्पॅनल गव्हर्मेंट मनीस की एक्टा प्रमाण बाकीच्या की गव्हर्मेंट ऑथोरायज जे एजन्सी दिल्ले आसा जे एम्पॅनल केल्ले आसा की तांकां ताजे थ्रूच केल्ले आसा खंयच्याच प्रकारची गजाल आमी चुकी करूं ना त्या एजन्सीक अजून पयशेय आमी फारीक करूं ना आनी त्यामुळे जे कितें आरोप करता की त्या आरोपाक काय अर्थच ना आनी ज्या तरेन म्हणजे एखादें जर डायरेक्टराक ताणें विचारपाक येवपाक जाय आसलें ती एक सभ्यता आसपाक जाय आसली ती पळयली जाल्यार ती तो बाजार पळयलो म्हणजे कोण कितें म्हणटा आनी कोण किंवा हाडून जे आसा BJP आनी हाका पार्टीचे ते घालताले जे त्यामुळे हांव सांगना तुमकां पळय ती एक कशें कोणीय आसूं जावं एक सभ्यता ही मेंटेन करपाक जाय ती मेंटेन केलें दिसना आनी पूर्णपणे जे आसा न्ही म्हणजे त्या एजन्सीक तांकां अर्दवट नॉलेज मेळ्ळें आसा अर्दवट म्हायती मेळ्ळी आसा आमी त्या एजन्सीक अजून ताजी बील आसा न्ही ती स्क्रुटनायज केले उपरांत मागीर येतलें आनी त्या उपरांत तें बील फारीक जातलें ताका पयशेय दिले ना आनी त्यामुळे कितें तें म्हाका लक्षांत येना सर आणि दुसरें म्हणल्यार आतां STची म्हाका मिटींग जाली सगळे लिडर हांगा आयिल्ले सो रिजर्वेशनाचे तुमचे आतां वचत आहा कितें रिजर्वेशना विशय आसा न्ही तो पळय हांव एज ए मंत्री हातूंतल्यान ते म्हजे कडेन जो आसा कांय जे फॉलोअप करपाची जबाबदारी दिल्ली आसा त्या संदर्भांत जे आसा न्ही ते म्हाका तांणी कांय विशय आसा न्ही खंय पावला कितें जाला ही म्हायती दिवपा खातीर म्हाका ताणें आपयलें पण जाता दिसता तुमकां पळय जावपाची दृश्टिकोनांतल्यान आमी सगळे प्रकारचे प्रयत्न करता हांगा मुख्यमंत्री प्रयत्न करता आमी काल 2-3 दिसां पयलींच मेळिल्ले आनी ताणें सांगलें की आपूण परत एकदां ते सिरियसली प्रयत्न करता आमचे अध्यक्ष म्हाका मेळिल्ले आनी ताणें सांगलें की आपूण सिरियसली प्रयत्न करता की त्यामुळे म्हाका पुराय हें सोप आसा की जातलें ह्या असेंब्ली कितें तरी येयला कारण तुमकां 20 दिसां पयलीं सांगलेलें 20 दिसांनी सांगता पडटा अजून येवना पण येतले पण त्या संदर्भात ते कंटिन्युअसली मुख्यमंत्री आनी अध्यक्ष फॉलोअप करीत आसा पूण फाल्यां से देखून जालो जाल्यार ताका एक प्रोसिजर आसता तो प्रोसिजराक करपाक टायम आसा सर प्रोसिजर जे 2 म्हयने आज समजा ऑगस्ट किंवा ऑगस्टाचे समजा बाय एंड ऑफ द ऑगस्ट जरी काडलो हें काडलें नोटिफिकेशन काडलें जाल्यार म्हाका त्या फुडले 2 म्हयने आसा सेन्सस मागीर तो जातलो सर न्ही सेन्सस 2011 तो तेच सांगता थिंगा सावन सर सर काणकोण कोण तरी आनी इलेक्शनाक बसता आमची देसाय म्हणून तर तुमकां कितें फरक पडटलो तो बसलो जाल्यार हें पळय हांवें काल ताजी बायट आयकला आनी म्हजे मतानुसार आसा न्ही हांव ताजें वेलकम करता कारण लोकशाही मध्ये की प्रत्येकान आपल्या इच्छा व्यक्त करप आनी इच्छा व्यक्त करून ताणें कॉन्टेस्ट करप जो आसा न्ही ही लोकशाहीची लक्षणां बरी आनी त्यामुळे म्हाका दिसता राजकारण म्हणजे आमदारकी आसा न्ही म्हणजे म्हजी दृश्टिकोन आसा न्ही एक कॉन्ट्रॅक्ट कशें कॉन्ट्रॅक्ट म्हणजे जे 5-5 वर्सांचे कॉन्ट्रॅक्ट आसता आनी कॉन्ट्रॅक्ट कोणें रिन्यू करप तें लोकांनी जनतेन रिन्यू करप जनतेन त्या मनशान मत मारली त्या लोकांक दिसलें की ते रिन्यू करया ते रिन्यू जाता फाल्यां दिसलें की हांव आतां 4 फावट आमदार आसा लोकांक दिसलें कितें जातलें की आतां रमेश तवडकर मनीस नाका जाल्यार म्हजे कॉन्ट्रॅक्ट जे आसा न्ही ते डिस्कनेक्ट जातलें कॉन्ट्रॅक्ट सोंपयतले म्हाजे लोक आसा न्ही त्यामुळे आतां प्रत्येकान ह्या लोकशाही जे आसा लोकशाही उत्सवाक जे आसा न्ही सगळ्यांनी सहभागी जावचें आनी जेका लोक मान्यता दिता की त्या मान्यतेन ताणें वचचें म्हणजे हांव ह्या मताचो मनीस फाल्यां हांवूच कायम जर आमदार जावपाक जाय अशेंय म्हजें मत लोकांक जर दिसलें मस्तरक मनीस आसा न्ही बाबा बरें काम करता आसलें न्ही लोक म्हाका निवडून दितले समजा दिसलें रमेश तवडकर काम बरें करिना की हांगा नवीन आयिल्लो चेतन देसाय बरो आसा की लोक ताका निवडून दितले ह्या मताचो हांव आसा म्हणजे राजकारण हें अशें म्हणजे कोणा एकट्याची हें न्ही ती बिझनस न्ही आनी एकट्याचो विशय न्ही तो म्हणजे ती कशें आहा की लोकांनी
जर ते कॉन्ट्रॅक्ट रिन्यू केलें जाल्यार जातलें आनी रिन्यू करपा फाटलें कारण आसा. सो तुका दिसना तुजो कॉन्ट्रॅक्ट रिन्यू जातलो कितें तें तुजो कॉन्ट्रॅक्ट लोकांचेर डिपेंड आसा. लोकांक दिसलें की लोकांचो तुमचो कसो आसा? लोकांक जर दिसलें की रमेश सावळकर मनीस जाय लोकांक तुम्ही कॉन्फिडंट ना तर अशें कितें म्हणटा तुम्ही कॉन्फिडंट ना कॉन्फिडंट ना म्हणजे कॉन्ट्रॅक्ट रिन्यू जातलो म्हणटा म्हज्या कामाचेर आसा न्ही पळय हांव कशा तरेन काम करता हे तुमी जाणा काणकोणकार जाणा गोंयकार जाणा. समजा म्हाका दिसता म्हजें काम सारकें आसा की समजा घडयेक लोकांक दिसलें की बाबा हें काम सारकें ना वचून ते आनी कोणाक निवडून दितले.